याज्ञिकाक येवकार दिवंक सगळीं उबीं रावया. Sorves por Mogaria, Togodin Vosuya, Totir Kodum Amtudoro, Togavagaluya, Sorves por Totir kodum amcu doro togavaganuya Sorves por muljar vordo diu sugljavun vordo rai kolko sogor ututs porvod dacha Sorves por muljar vordo diu sugljavun vordo rai kolko sogor ututs porvod dachatat asa. आमी सगळीं हात जोडुया, दोळे धांपुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवीन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. मोगाच्या बाबा भयणांनो, आमी साद्या काळाच्या 26व्या आयतारांत आसा आनी आयज आमच्या गोंयच्या महादोन प्रांतांत आयचो आयतार लौकीक भावा भयणाच्या सेवे खातीर भेटयलोलो आयतार आमी बाळटा. आमी लौकीक भावा भयणां कशीं ह्या समाजान वावुरतना जायतें बरेंपण शिपडायता. जावं आमच्या घरांत, आमच्या वावराचे सुवातेर आनी समाजान. खेरीतपणी बावतिस्मा दिसा सावन आमकां सगल्यांक कार्य आसा जेजूचे हात, पांय, दोळे आनी कान जावन दुसऱ्याक समजूंक, दुसऱ्याक आयकूंक, दुसऱ्याचें बरेंपण पडोवंक आनी दुसऱ्याच्या आदाराक पावंक. तरी आमी साबुलीदानान आमी वांटो घेता आसतना खेरीतपणी आमी देवाचें मिसांव फुडें व्हरता आसतना ताचो मोग दुसऱ्यांक वांटूंक बापाची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागून घेवया. आनी जायते फावटी आमच्या उतरा कोरण्यांतल्यान जेजूक गोवाय दिवंक आमी फाटीं उरल्या देखून सगल्या आमच्या पातकांची दूख धरून म्हणया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kaklut kor, Sumia kaklut kor, Krista kaklut
Krista kaklut kur Somia kaklut kur Somia kaklut kur मोहिमा देवाक उंच सुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीचाराय सुर पृथ्वीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शेरी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. हे मीस आर्काच्या मनान भेटयता फेलिसियाना फेर्नांडीस. देवान हे आमचे भयणीचेर तिच्या कुटुंबाचेर आपलो सुबाम आशिर्वाद घालो. तशेंच आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार दवरया. आमकां दर एकल्याक काळजा मनाची शांती आमचो वावर करूंक आमचें शिकोप करूंक बापाची कृपा आमकां मागून घेवया. सुर पदवीदार देवा आमच्या बापा तुजी अगणीत पदवी भोव करून पातक्यांची दया करून आनी तांकां बोगसणी दिवन तुका दाखयता. आमच्या पातकांक पाठ करून तुजें बोगसणी जोडून आमकां तुजी कृपा फावो कर. हें मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तूं सजियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. लोगोंतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी सोरिस्पूर कुपान देंवून आयलो आनी मोजसा कोडे उलयलो. उपरांत ताचे सोवें आत्मो आसलो तांतलो तोडो काडून ताणें 70 जाणांक दिलो. तांचेर आत्मो देंवलो तेन्ना तांणी संदेश दिलो पूण उपरांत तांणी आनीक संदेश दिलो ना. दोग मनीस पेण्या मैदानार रावलोले. एकल्याचें नांव एल्दाद आनी दुसऱ्याचें मेदाद. तांचेरूय आत्मो देंवलो. जोरूय ते तोंबुशी वचूंक नासले तोरूय नेमलोल्या मोदें तांचीं नांवां आसलीं. तांणी पेण्या मैदानार संदेश दिवंक सुरू केलें. एक तरणाटो ही खबर मोजसाक सांगूंक गेलो. ताणें म्हणलें, पळय, एल्दाद आनी मेदाद पेण्या मैदानार संदेश दितात. तेन्ना भुरगेपणार तावन मोजसाचो सेवक आसलो तो नुनाचो पूत जोशुए अशें म्हणूंक लागलो, म्हज्या दोनया मोजसा तांकां मना कर. पूण मोजसान तांकां जबाब दिलो, म्हजे पासत तूं निर्दुकाय करताय. चौरेस्पराची सगळी पोरजां प्रवाद्यांची जाली जाल्यार आनी चौरेस्परान तांचे भितर आपलो आत्मो घालो जाल्यार
हांव कितलो खुशी. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सोरेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सोरेस्पराची सुमूर्त सोर बोरी जिवाची गोटाय. सोरेस्पराचे नेम सोदांच कोरे नेण्ट्यांची जाणवाय. जबाब. सोरेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सोरेस्पराची भोक्ती भोव पवित्र सोदांच तोगपाची. सोरेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळेच नितीचे. जबाब. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. देखून तांतल्यान तुज्या सेवकांक मेळटा जाणवाय आनी तांकां पाळो दिवन तो व्हड इनाम जोडटा. पूण आपल्या सगळ्या चुकीची कोणाक ओळख आसत. नेणारपणी केल्ल्यो म्हज्यो चुकी म्हाका बोगोस. जबाब. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. आनी तुज्या सेवकांक गोरवी जावंक दिवं नाका. गोरवांक म्हजे अधिकार चलोवंक निर्मून नाका. तेन्ना हांव गुन्यांवेन चलतलो. व्हडा पातकांतलो मेकळो जातलो. जबाब. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. बागेवून जाकोबाची चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आतां तुमकां गिरेस्तांक सांगता. तुमचेर येवचें आसा त्या हाल उपद्र्यांक लागून विलाप आनी रुदन करात. तुमच्यो गिरेस्तकायो कुसल्यात आनी तुमची नेसनां सांशे केल्यांत. तुमच्या भांगाराक आनी रुपयाक कोळोम लागल्या आनी ही तांची कोळोम तुमचेर आड गोवाय दितली आनी उज्या पोरी तुमचें मांस खातली. सोंपूंक पावतेली तसल्या निमाण्या दिसाक तुमी गिरेस्तकायो पुंजायल्यात. तुमच्या शेतांची लुवणी केल्या त्या वावराड्यांक जी तुमी मोजोरी दिवंक ना ती आतां तुमचेर आड बोब मारता. आनी तुमच्या हाल हुयेलीचो साद दोलबारांच्या सोरेस्पराच्या कानार पडला. ह्या संवसारांत तुमचें जिवीत सुस्त आनी कामचाराचें जालां. पिडापीड दिवन तुमी मातल्यात. निरोप्राद्यांचेर फॉर्मोण मारून तुमी ताका जिवेशी मारलो आनी ताणें तुमचेर आड बोळ करूंक ना. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sui sorbespora, sui sorbespora, sui sorbespora, sui sorbespora. सोम्या तुजें उतर स्वता वरवीं आमकां संस्कारलोली कोर. Sui sorbespora, sui sorbespora, sui sorbespora, sui sorbespora. सुरविस्पोर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जुवावान उलोवन जेजूक म्हटलें, गुरुजी, आमचो पाटलाव करिना तसल्या एका मनशाक तुज्या नांवान देंवचार काडटना आमी देखलो आनी ताका मोना केलो. पूण जेजून म्हटलें, ताका मोना करूंक नाकात, कित्याक म्हज्या नांवान विस्मितां करीत
आनी रोखडोच म्हजेर वायट उलयतसो कोणूच ना. तर आमचेर आड ना तो आमच्या बागा आसा. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमी क्रिस्ताची म्हूण कोणी तुमकां एक पात्रभर उदक पिवंक दीत जाल्यार तांची मुसुरी तांकां अंतरची ना. पूण भावार दवरतल्या ह्या ल्हान भुरग्यांतल्या एकल्या कोणाक वायट देख दीत जाल्यार गाडूं ओडटा तसलेक दांत्याचें पेड तांच्या गोड्याक बांदून ताका दोरयान उडयल्यार अदीक बरें जायत. आनी तुजो हात तुका पातकाचो सोयेक जायत बी तो कातरून उडय. 2 हात आसून एमकोणान पालो नास तसल्या उज्यान वेचे परस लुंडगो जावन जिवितान भितर सरल्यार अदीक बरें. आनी तुजो पांय तुका पातकाचो सोयेक जायत बी तो कातूर 2 पांय आसून एमकोणान ताका उडोवचे परस तोंटो जावन सासणाच्या जिवितान भितर सरल्यार ताका अदीक बरें. आनी तुजो दोळो तुका पातकाचो सोयेक जायत बी तो उमटून भायर उडय. 2 दोळे आसून एमकोणान तुका उडोवचे परस एक दोळो नासतना देवाच्या राज्यान भितर सरल्यार तुका अदीक बरें. तर एमकोणान ताचो कदीच नाश जावन तो मरोना आनी उज्यान केन्नाच पालोवना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या इश्टानो, आयचो आयतार लौकीक मुणयारपणाक वो सेवे खातीर भेटयलोलो आयतार आमी पाळटा. बाग्योन तेरेसा ऑफ आविला अशें म्हणटाली, क्रायस्ट हॅज नो बॉडी बट योर्स, नो हँड्स नो फीट ऑन अर्थ बट योर्स. क्रिस्ताक ह्या संवसारांत कूड, पांये, दोळे आनी हात ना, पूण तुज्या दोळ्यांनी तो दुसऱ्यांक सोंसणीकायेन पळयता. तुज्या पांयांनी तो समाजान बरेपण शिपडायता आनी तुज्या हातांनी तो दुसऱ्यांक आशिर्वादान भरता. तर मोगाच्या भावा भयणांनो, आमी दर एकली बावतिज्म घेतलोली जावन आसा क्रिस्ताचे हात, दोळे, पांये आनी कान. पूण जायते पावटी अशें आमी समाजान क्रिस्ती भावा भयणां कशीं वावुरता आसतना, बरेपण शिपडायता आसतना जायतीं जाणां आमकां आडकोडीची जाता. आमचो बरो वावर तीं आडून दवरता. आयज किरीतपणी अशेंच कितें वाचपांनी आनी शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा. आयच्या पयल्या वाचपान नूनाचो पूत जोशुआ मोइजेसा लागीं एक कंप्लेन घेवन वेता आनी ताका म्हणटा, तुवें 70 जाणांक पवित्र आत्म्यान मागलोले तेन्ना एल्दाद आनी मेधाद थंय नासले. तरी आसतना ते ह्या जोम्यान भितर सरल्या आनी हें बरें उतर हो संदेश ते परगट करता. हांव तुजे लागीं मागतां, तांकां बंद कर ओ मना कर. पूण असल्या वेळार मोइजेस जोशुआक म्हणटा, म्हजे पासत तुका निड्डूकाय कित्याक? मोगाच्या इश्टानो, शिव वर्तमानानूय अशेंच कितें आमकां मेळटा. जो हांव जेजू सोशी वेता आनी जेजूक म्हणटा, तुज्या नांवान एकलो देंवचार काडटालो, ताका आमी मोना वो बंद केलो. जेजूक तें बरें लागोना, पूण जेजू ताका म्हणटा, आमचे आड ना तो आमच्या बागा आसा. मोगाच्या इश्टानो, जेजू आपल्या शिसांक नाटकायेचेर जैत व्हरूंक शिकोवन दिता. आयज जो बाप कसो जिवितांत आमी कितें व्हरुया.
Being jealous is normal, but being jealousy and living in jealousy is abnormal. नाटकाय जावप हें नॉर्मल, पूण नाटकाय जिवप हें एबनॉर्मल. दुसरो चोडटा वाडटा आनी बरेंपण अणभवता तेन्ना आमकां सगल्यांक नाटकाय जातलीच. पूण नाटकायेन दुसऱ्याचें वायट चिंता, दुसऱ्यांक वायट करता हें वायट. मोगाच्या भावा भयणांनो, जेन्ना आमी नाटकांय जियेता तेन्ना दोन वस्तू आमच्या जिवितांत घडटा. वी हार्म आवर ओन सेल्फ. आमी आमच्याच मनान दुसऱ्याचें वायट चिंतून आमच्या मनाची काळजाची शांती इबाड करता. आनी दुसरे सुवातेर वी डॅमेज आवर सेल्फ डेवलपमेंट. आमचेंच वाड जावपाची आमी आडान दवरता. तर मोगाच्या भावा भयणांनो, आयज आमी लौकिकाचो दीस पाळटा आसतना बरेंपण ह्या समाजान शिपणावंक आमी जेजूचे कान जावन दुसऱ्याची गरज वा दुसऱ्याचें खुरीस आमी आयकून घेवया. जेजूचे हात जावन दुसऱ्याच्या आदाराक आमी पावया. जेजूचे दोळे जावन आमी दुसऱ्यांच्यो गरजो पडून तांच्या आदाराक पावया. आनी क्रिस्ताचे पांय जावन दुसऱ्यांक आमी आदार दिवंक वचुया. अशें आमी करतले तेन्ना क्रिस्ताचे पाटलावदार आमी जावंक पावतले. तर हेंच करूंक बापाची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागून घेवया. आमी सगलीं उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सूर पदवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सौम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभालो, अंकवार मरिताय जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका मिकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकदार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जिवनपण, सासण्याचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार भावार्थान भरून आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार दवरया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी, लौकिकांनी पवित्र सोबेन सोपुर्नायेन आपलें आपोणें जिवंक, तांकां गरज तितलें उत्तेजन दिवंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागतो बापा, आमकां दोही आयकून घे. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी वळखून लोकांक मोगा सेवेंतल्यान समाजीक बरेपण फावो करूंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागतो बापा, आमकां दोही आयकून घे. लौकिकांनी आपली मुण्यारपणां पवित्र सोबेंत आनी समाजान हुर्बेन चलोवंक आनी ती क्रिस्ताची म्हूण सदांच दिसून येवंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोही आयकून घे. कोश्टांक आनी पिडेक सांपडलेल्यांची सेवा करूंक लौकिकांची मुण्यारपणां आसात. तांचे वरवीं जायतीं बरेपणां जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया.
विश्वासान मागतो बापा आमकां दोगीन आयकून घे. आमी ओगीच रावन आमच्यो खुर्सो बापाक उबारुया. आयज जायतीं जाणां आपलो वाडदीस और हेर समारंभण्यो समारंभता तांचे पासत आमी मागुया. जायत्या भावा भयणांक आमच्या मागण्याची गरज तांचे पासत आमी मागुया. स्वर्गीच्या बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी आमची खालती मागणी तुजे सुशी दवरल्या ती तूं स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमची पोळे वरदान निष्कुळूकूस दाका हारोस दोयाळ बापा मोय मोगान तांची वरवीं आमकां पोस दोयाळ बापा मोय मोगान तांची वरवीं आमकां पोस. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र शुभेच्छा दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. कोणवाड्या देवा, आमी तुका वोमतांव तें जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान तूं मानून घे. जावं तें आमकां सगल्या देण्याची निरंतरी व्हांवती जोर ह्या मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय बारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर खाणी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मोरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवून सोर प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सुर्गीचीं. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका जय. उंच स्वर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची.
तीच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पुरगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडिल्ली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीमेर विस्तारलेले तुजे पवित्र चुबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे सागुतीन मेलोल्या सुमेस्तांक तुजें पोरसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवा माई सांगाती भाग्योन चुजे तिचो पोती भाग्योन दोन दोतां आनी सोर काडयो तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमीन. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे न्यांक आमी बोरवाच्यान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमीन. सुमयेची शांती सदां काळ तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेडे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी.
सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्याचें मागणें. म्हज्या जेजू, बो पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्यो वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बो अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजू सोवी आमी सोगली आत्म्या वरवीं आमी सोगली बापा मुखार आमी सोगली जेजू आमचो व्हडलो भाव आमी सोगली ताचो बापूय आमचो बाप आमी सोगली ताचो आत्मो आमचो प्राण आमी सोगली आत्मो दिला सोडेकल्याक आमी सोगली ताची देणी वेगवेगळी आमी सोगली सोगल्याक रोपणे जेजूची आमी सोगली सोमेस्त आमी भाव भयणी आमी सोगली एको जीवन बुरलोली आमी सोगली एका जेवणान पोसलोली आमी सोगली आमची मोदे नाकजत आमी सोगली आमची मोदे नाकाकात आमी सोगली सोमेस्ताचो जयेक चोर आमी सोगली सोगली एकच मोनाची आमी सोगली सोगली एकच काळजाची आमी सोगली सोगल्याक रोपणे जेजूची आमी सोगली
Jézuk moden dovurdão, ami sugliek, ekamekak haditão, ami sugliek, gita gavun vadortão, ami sugliek, ekats kamak laitão kan, ami sugliek, Jézu वांगडा करता काम आमी सगळीं मनशां सोडवून आमचें काम आमी सगळीं प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, आमच्या ओतम्याच्या तशेंच कुडीच्या सोर वायटांक हो क्रिस प्रसाद भोग गुणादीक ओखोत जावं. अशे रितीन जेजूचें मरण समोरून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा, तशेंच स्वर्गार ताच्या वैभवांतूय आमकां वांटो मेळूं हें मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सोर्विस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवेदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरे उपकार. मिसाची भेट आतां सोंपली, क्रिस्त शांतीन